आमच्या बाबा स्वर्गा वेल्या, तुझी मुलगी एकटाय जाल्या, एकाच मोरान एकाच कासान तुझे मुखार आमी येतां, एकाच मोरान एकाच कासान तुझे मुखार आमी येतां। मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या मिसांत वांटो घेतना किरीत भशेन आमची सगळीं इंतेसांवां आमी देवा मुखार घालुया। जें कितें आमकां जाय, आमच्यो गरजो सगळें देवा मुखार घालून हे मिसांत आमी भावार्थान वांटो घेवंक तयार जावया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्वेस्वर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू। मोगाळ भावा भयणीनो, जेजू आमकां दर एकल्याक ताचो पाटलाव करूंक उलो मारता, आनी अदीक करून आमच्या जिवितांत जे कुरीस आसात ते कुरीस घेवन आमी जेजू फाटल्यान वचूंक खरोच, आनी हें आमी करूंक पावतली जरी तर आमकां दर एकल्याक जेजूचेर भावार्थ आसा जाल्यार, तर आमचो भावार्थ जेजूचेर गोड जावंक आमच्या कश्टांनी आमचे कुरीस घेवन आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया। आनी जितले पावटी जेजूचो पाटलाव करूंक आमी चुकल्यांव ताचे दूख धरून देवा लागीं बोगसणें मागून सगळीं बाराबोर म्हणुया। हांव पाकी सोरपोदार देवाक आनी तुमकां बाब भयणांनो, म्हजो गुन्हे हांवें विचारून सांगता, मनान चिंतून ताणें विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवळ अपराध। ह्या पासून भागी हांव सदां सांगपा मरी सगळ्या दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी कळात म्हूण प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो, आमेन। सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर। क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर। सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर। मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इच्छा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या थोर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा। सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शैली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर, तूं बापाच्या उज्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर, आमेन। प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्यांत, खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका, बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांच जियेशीं कर। आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक, आमेन।
राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. एक दीस एलिजियो शुनामा वेतालो. थंयसर एक नांव वस्ती बायल आसली. आपणागेर जेवंक राव म्हूण तिणी ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर तो जेवंक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबावा वीण एक देवाचो भाग्यवंत मनीस. ताका आमी वयर पांचार एक धाकटुले कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बाज, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना थंय ताका रावूंक दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडांत गेलो आनी थंय आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? गेहाजीन जवाब दिलो, तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. इलिजेबान ताका सांगलें, तिका पळय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारा सोरशी उबी रावली. ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एक भुरग्याक विंगयतली. देवाचें उतर हें, देवाचे उडुपकार. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदाकाळ वाखाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदाकाळ वाखाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदाकाळ वाखाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजे विस्वासीपण परगडटलो. तुजो मोग सासनांक तोखतो तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सर्ग तशें तुजें विस्वासीपण तुवें थंय ओपण करून दवरलाय. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदाकाळ वाखाणटले. तुजें नांव घेवन मुरगडटा ती पोरजा भागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलतली सर्वेस्परा. दीसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रमाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदाकाळ वाखाणटले. तूच तांची व्हडवीक, तांचें बळ. तुज्याच बळेपणान आमची सोक्ती वाडत वता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता. आमचो राजा आसा इज्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातान. आमचो जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदाकाळ वाखाणटले. भाग्यवंत पावलोन रोमकाराक बरयलोले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तांत बुडोवन काडल्यात म्हणगे ताच्या मोन्नांत बुडयल्यात हें तुमी नकलोत? म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फणान पुरली. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत? जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मोन्नांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवन जातल्या म्हूण आमी सत मानता. कित्याक जेजू मोन्नांतलो पुनर्जिवन जालो म्हणटच तो आनी कदीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा. मोन्नाक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगलेंच देवा खातीर. तर तुमचेय वेशी अशें समजात की तुमी पातकाक मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सवे देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सोगली उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. काळोखांतली काडून उजवाड देसान तुमकां आपली नवलां किर्तूक बापान हापोवन हाडल्यात. निवडलोली कुली राजकी यादनीक तुमी, संस्कारलोली पोरसा देवा पोरसा तुमी. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. मातेबा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
महिमा तुका सोमिया। जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, मोजेवन आपल्या बापायचो व आवयचो अदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय, मोजेवन आपल्या पुताचो व धुवेचो अदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय, आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय, आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो, तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता। एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता, तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता, तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो। ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे। वाकानी तुका क्रिस्ता। मोगाळ बाबा भयणीनो, मनशाच्या जिवितांत कश्ट आनी दूख म्हणटा ते आसताच, कश्ट आनी दूख आमच्या जिविताचो एक भाग, देखून आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारता तेन्ना वेगवेगळ्या कारणाक लागून वेगवेगळ्या वेळार आमी दोरेकली कश्टवतात, आनी असल्या कश्टाच्या वेळार आमचो भावार्थ जरी तर देवाचेर ना जाल्यार आमचें जिवीत निसंटनाक पावंक शकता, देखून आमच्या कश्टांनी आमकां बळ दिता जेजू, आमच्या दुखा वेळार आमकां समाधान फावो करता जेजू, देखून जेजूचेर भावार धरून आमच्या जिवितांत उप्रासलेल्या कश्टांक आमच्या जिवितांत उप्रासलेल्या कुर्सांक आमी जरी तर खान मारिना जाल्यार आमचो भावार्थ निरफोळ, देखून आमी दर एकली भावार्थान आमच्या कश्टां वेळार देवाशी वचूंक गरज, देखून आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आमकां तेंच सांगता, तुमचो कुरीस घेयात आनी म्हजे फाटल्यान येयात, जरी तर तुजो कुरीस घेवन तूं म्हजे फाटल्यान येना जाल्यार तूं म्हाका पुरतो न्हय, देखून आमच्या जिवितांत वेगवेगळे कुरीस आयज भितर सरलेले आमी पळयत आहोत, आमच्या जिवितांत येता ते पिडेक लागून कुरीस आमच्या जिवितांत भितर सरला, आमच्या जिवितांत आयला त्या दुखाक लागून आमी सापडल्यात त्या प्रश्नाक लागून आमच्या जिवितांत आयल्यात त्या आडकोळेक लागून असले वेगवेगळे कुरीस आमच्या जिवितांत आमी पळयत आहोत, आनी देखून आमी हे सगळे कुरीस घेवन जेजूस फाटल्यान या, जेजूक आमी एके भाशेन सांगुया आमच्या जिवितांत दूख आनी कश्ट आयला ते, आनी देखून आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारता तेन्ना अदीक करून पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा कशे भाशेन ती अस्तोरी एलिजायो प्रवाद्याक आदार करता, देखून ताची गरज समजून घेता, देखून ही अस्तोरेची जायती वर्सां पासून तिका भुरगें नासलें, समाजांत त्या काळार भुरगें नासप म्हणगे देवाचो शिराप तुजेर पडला अशें मानताले, देवान तुजेर बेसांव घालूंक ना अशें मानताले, आनी असल्या ह्या समाजांत ही अस्तोरी जियेताली, एके भाशेन आपलेच भितर कश्टवताली, पूण जेन्ना एलिजायो प्रवाद्याक ती आदार करता, तिच्या घरांत एलिजायो प्रवाद्याक आश्रय दिता, जेवण खाण वाडटा,
ताची गरज समजता तेव्हा देव तिची गरज समजून घेता, देव तिची गरज ओळखता. आणि जेव्हा एलिजेव प्रवादी जेव्हा अस्तुरेच्या घरात विसवू घेताना आपल्या सेवकाक सांगता तिका आपल्याशी आपोय आणि ती येता. आणि एलिजेव प्रवादी तिका म्हणता येता त्या वर्सा तूं एका भुरग्याक वेंगयतली. देवाची बासावणी ह्या प्रवाद्या वरवीं ते अस्तुरेक भुरग्याचें देणें फावो जाता. देखून ही कश्टवतले कश्टवताली ते अस्तुरेच्या जिवितांत पोत्तून सूख भितर सरता. देखून देव आमच्या कश्टांनी आमकां एकसुरी साडिना, देव आमचे पिडेंत आमकां ओकोत दिनासतना रावना, देव आमकां पेकोणी दिनासतना रावना, देव आमचे प्रश्न सुटावे केल्या शिवाय रावना, देव आमच्या आडकोळ्यांक आमकां आमकां मार्ग दाखयल्या शिवाय रावना. देखून कश्टां त्रासांनी आमी जेजूशी येवया, कित्याक जेजून आमची सगळीं पातकां आमचे सगळे कश्ट आपल्याचेर घेवन तो आमच्या पासून पुरसार मेला. हे भाग्यवंत पावलो आमकां दुसऱ्या वाचपांत सांगता. देखून जेजू आमच्या पासून मेला जाल्यार आमकां दर एकल्याक नवें जिवीत मेळना. देखून आमी जेजूच्या कश्टांनी आमचेय कश्ट घालुया आनी एका दिसा आमचेय कश्ट पुनर्जिवन जातले. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां ग्रास करून दिता आमी ताचो खऱ्या मनांत आनी खऱ्या काळजांत पाटलाव करूंक. आनी आमी जेजूचो पाटलाव करतली तेन्ना आमच्या जिवितांत खरी शांती आनी समाधान आमी भोगूंक पावतली. आयज ह्या मिसांत वांटो घेताना आमच्या जिवितांत आसलेले सगळे कश्ट आनी पिडा देवा मुखार दवरुया. आनी आमकां पिडेंतली आमकां कश्टांतली आमच्या आडकोळींतली प्रश्नांतली मेकळी कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाची कृपा आमकां दर एकल्याक केरीत भाशेन मागून घेवया. आमच्या भावार्थाची स्वतः आमी उच्चारुया. स्वर्गात चढलो, स्वर्पदेवा बाबाचे उजव्याक बसला, मेल्याशी मनसुबे करूंक येतलो. सत मानता पोयत आत्म्या, कातोलीक पोयत सभे, भक्तांचे एकदार, पाकांचे भक्षणे, कुडीचे जेवणपण, साचण्याचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आपलो धर्मीक वावर फुडें वताना जायत्यो आडकोळ्यो आनी खुरीस मेळटात. जिवितांत आयलेल्यो आडकोळ्यो आनी खुरीस देवाच्या हातांत घालूंक आपलो वावर फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल असलेले परजेचे जिवीत एक कश्टांचो भार करिनासतना, पूण परजेच्या कश्टां आडकोली वेळार आपल्या लागीं घडटा तो आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांत तरेतरेचे कश्ट आनी खुरीस भितर सरल्यात. देवान तांचे काकलूत करूंक ही पेस्ट पिडा बेगीनूच पयस करूंक बापा लागीं मागुया. कश्टांक आनी खुर्सांक लागून मनशान आपलें जिवीत ओगडायना जावंक, पूण असल्या वेळार देवाचेर खोल भावात दवरून आपले कश्ट आनी खुरीस भावार्थान सोसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. मोगाळा बापा, तुजे मुखार आमी घातल्यात ती मागणी दोयेन आयकून घे.
आणि आमच्या जिवितांत कोश्ट खुरी सुप्रासतात तेन्ना बावर्तान तुजोच पाटलाव करूंक आमकां कृपा फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवांक सोरेसपर मानून घेवंक. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारियेथावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवीत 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 दोळबारांचो सोरेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सोरेस्पराचे नावी येता ताका सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर गुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक करराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
पावर्ताचो गुट परगोठूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करताव. आणि हो जिविताचो हुंडो आणि ही सोडवणीची कालच तुका समर्पिताव. तुझे मुखार येवंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनबाजताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान हाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाची मायेर सांगाती भाग्यून चुजाय तुजो पोती भाग्यून धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगले आमी बराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थन म्हणूया. तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राय आमकां येव, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपाचो राय जायच आमकां न्ही, आनी आमी आमचे चुकलेल्या भोगशी जाव तशी आमची पात्रां भोगस, आनी आमकां ताणे पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोगवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोमशान वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसू. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवन जे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. एकटाय
केल्या तेक चितां आमका जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी भरते पण सोय प्रेम बसता तुयेन देव हाजीर आसा सोय प्रेम बसता तुयेन देव हाजीर आसा मोगाळाचे चूल तूं म्हज्या काळजांत आयला देखून हांव तुका आर्गां दिता आनी दिन वाचता आयज गरीत भाशेन म्हज्या दर एका भाव भयणा पासत हांव मागतां गरीत भाशेन तांच्या सांगाताक रावचे चूल तांच्या कुटुंबांत वस्ती कर तांकां एकामेकाच्या मोगान एकामेकाच्या एकवटान जिवंक शिकय अदीक करून दर एका कुटुंबाच्या वांगड्या मदीं तांणी तुका अणभवूंक तुजी कृपा तांकां फावो कर आयच्याशी वर्तमानांत तुवें आमकां उगडास करून दिला आमी सगळ्यांवून तुजोच चड मोग करूंक तुजोच आनी तुजोच सगळ्यांवून चड मोग करूंक आमकां शिकय आनी ह्या वरवीं आमी आमचो खुरीस घेवन तुजो पाटलाव करूंक आमकां तुजो आदार दिवचेसो प्रार्थुया सर्वेस्वरा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आणि जेवण तुझ्या जिवान आमकां भरूं हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासनाक तोखता तसलो फोळ आमी काडूं हे आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगातियां वासा संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगातियां वासा बापान म्हाका घाल्लो तसो तुमका धाडटा पवित्र आत्मो ताच्या बोरान सोक्ती देसां सोगल्या मोशे गोवाय जाय